बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापाची आणि आमच्या सोडवणदारा जेजूची वळख दिसान दीस वाढूंक पवित्र आत्म्याची कृपा तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, मोत सायबिणीचे पोरबेक आयज भोव लागशिल्ले तोयरेचो दीस. आयज मोर्ते सायबिणीचे वेस्प. फाटल्या दिसांनी आमी देवाच्या उतराच्या आदारान जिविताच्या गरजेच्या क्षेत्रांचेर नियाळ केलो. आयज आमी क्रिस्तांवांनी क्रिस्ती जिविताक क्रिस्ती फळां दितात तसलीं जावंक देव आपयता. ओत्मीक वाटेन उणें पीक दितात, अनुपकारी जिवीत वेंगयतात आनी क्रूर मनशां जायत जाल्यार देवाची क्यास आमकां रावता. सायबिणीचें जिवीत आमकां पोरसोलीत देखीचें. तिच्या जिवितान ओत्मीक फळां भोरतेन दिसतात. तिच्यांत उदारपण, उपकारी मन आनी सगल्यांक बरेपणान वेंगोवपाची कोरणी पोरसोळ्ळोली दिसता. आयच्या मिसांत मोर्त सायबिणीचे मसोतीन देवाच्या शेतांत बरी फळां दितोलीं जावंक मागुया. आनी आमचें मिसाचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक जायते फावटी देवाच्या शेतांत बरीं फळां दिवंक आमी चुकल्या. आमच्या पातोक आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी ल्हान विखायेन म्हणुया, हांव पातकी सोदपदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या बसत पाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी, आमची इंतेसावां ह्या वेळार ह्या मिसान दवरुया. आयचे इंतेसांव बोमोट सायबिणीच्या मानांक आमची फिरगोजेची बोमोट तिची कॉन्फ्रारिया दिता. कॉन्फ्रारियाच्या सगल्या वांगड्यांक आनी तांच्या घोराब्याच्या वांगड्यांक बरी भलायकी, काळजा मनाची शांती मागुया. आमचे फिरगोजेंतल्या सगल्या लोकां पासतूय मागुया. आमी सदांच देवाच्या शेतान बरीं फळां दितात तसलीं जावन. तेच भशेन ह्या मिसांत मागूंक लायला एलिझाबेथ डायस, आमच्या फिरगोजेची संदेशकान आनी आमची इस्कॉलाची टिचर जिना आयज आपलो जल्माचो दीस समोरुमतात. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासत मागुया. आपल्या पुताच्या मोरणान बुजवण सोदतात तेवथोन आनी एडलाइड पेरेरा आनी तांची गोच्ची
तांकांय निराशी जायना जावंक पूण अदीक बरवश्यान जिविताक फुडो करूंक तांचे पासत मागुया. आर्तिमिसिया सुजीत पिडींत आसा, बरी भलायकी मागता. देवान तिका पेकोवणेचो हात लावन परत बरी करूंक मागुया. तेच भशेन कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां सोंसतात, मरून गेल्यांत. तांकां सासणाचें सूख मागुया. आनी पिडेंत आसात, अदीक करून आमचे माजोड्डेचे गांवचीं जायतीं दुयेंत आसात. तांकां ती बेगीनूच बरी जावन परत आपल्या वावराक लागूंक मागुया. सर्व पदवीदार देवा, भोव भाग्यवंत तांकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां वाटय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका बोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडे बा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवाळी लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, म्हजे आनी म्हज्या दाखमोळ्या मदें नीत करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें तें हांव करिनासतना रावलां. तर म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतलो. ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें, आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका कावंक नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडटलो आनी सगळीं तो पांयां तोळां माडयतलीं. तो बेंडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वयर सोदतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाचें घराणें होच तो दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विक्रायलोलें रगत. प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबू. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे पुरी. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सगळीं म्हणुया, इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाक वेळ तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावून तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंखऱ्यो. सबाब, इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयल्याय? वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाको काडटात. रानदुकर पळय कसो दुस्पोट करतात. शेतांतलीं सावां तिचो पाळो नाच करतात. सबाब, इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो.
दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागताव, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार तावन नोदोर मार, हे तुजे दाखवेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेळीक बालगून सांबाळ. सोबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. आनी कदींच तुजे सोरशिल्लीं आमी कोट सोरूंक वेचिनाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकाणटल्या. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सोबाब इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. उद्गाराक उबी रावया. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरयेच्या वडिलांक एक वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मोळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत गाडयांक एक कोळंबी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतूच आपलें कुंबळें घेवंक ताणें ते कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो, तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी वन वदीक आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचे शीन धाडलो. पूण पुताक पळयोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मोळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोळ्याचो दोनी येतूच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या वेळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्याक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. ह्या सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळयोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकाचेर वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, बोमोट सायबिणीची परब फाल्यांच्या दिसा दोबाज्यान आमी समरमतल्या. हे 9 दीस आमी देवाच्या उतराच्या आदारान आनी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी आमची उत्मीक तयारी केल्या. आयज हो तयारीचो एके भाशेन निमाणो दीस, भोव लागशिल्ली तयारी. आयज आमी आयच्या दिसाक वेस्प्र अशें म्हणटा. आनी आयचो दीस
आमकां खरीच भशेन देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचे पोरबेची फळां कसलीं जावंक जाय ते आमकां एके भशेन शिकयतात. क्रिस्तांव आमी, आमचे आपोवणे क्रिस्ती, आनी आमच्या जिवितांतल्यान अदीक करून ह्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान आमी जेन्ना बरें तें कोत्ता, बरें तें आवडयता आनी बऱ्या पावलांनी आमी चलता तेन्ना बरीं फळां आमी दिवंक पावतले. देवाची अपेक्षा हीच, आमी बरीं फळां दिवची. आनी जेन्ना जर आमी बरीं फळां दितले जाल्यार देवाक आमी खुशाल करतले. आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या फळां वरवीं आमी ही देवाची अपेक्षा आसा ती एके भशेन साकार करतले. एका जाणट्यांच्या घरांत ओल्ड एज होम, तातूंत एक म्हातारे पिरायेर पावलोलें जोडें आसलें आनी विसवाचो वेळ आसलो आनी दोगूय बागेंत गार्डनांत बसून आसलीं आनी तांची सेवा कोत्ता ती सिस्टर बागेंत वावर कोत्ताली. ती तांची सरशी येता आनी म्हणटा, तुमचीं भुरगीं नात आनी ही आवय जी आसली ती आपल्या जिविताची काणी सांगता. म्हणटा, आमी तोरणे पिरायेर आसतना एकामेकाच्या मोगान पडलीं आनी काजार जालीं. हो म्हजो घरकार रेल्वेंत वावर कोत्तालो, कोश्टी वावर ताचो, आनी ह्या वावरा वरवीं आमी मागीर घर बांदलें. आमकां 4 देवान सपुल्लीं भुरगीं दिलीं. पयलेचें नांव डोरीन. आमी ताका खूब शिकयलें, दोतोर तें जालें, पूण तिचें ध्यान मन दोतोरकीचेर नासलें. तिचें ध्यान मन आसलें दुडवांचेर, आनी देखून ती एक व्हडली आयज बिजनस वुमन जावन आसा. आमी ताका पळयल्यार जायतीं वर्सां जालीं. तिका दुडवां शिवाय आनी कांयच येवजना, आमची खबर केन्नाच घेना. दुसरो आमचो भुरगो जावन आसलो जोसेफ, सेमिनारीन भितर सरलो. हो पाद्री जातलो अशें आमकां दिसलें, पूण सेमिनार सोडून आयलो आनी मागीर बेबदो जालो आनी जुगार खेळूंक लागलो. तिसरी आमचो जावन आसलें मोरीन, इंजिनियर जालें, काजार जालें, फामिलीक सोडली आनी धर्मूय सोडलो. आनी निमाणें जावन आसलें आमचें कोरीन, विद्यापिठांत लेक्चरर, काजार जावपाचें चिंतिना, हिप्पी कशें सगल्याक भोंवता, आतां लेक्चररूय ना. आमकां हांगासर पावूंक तेंच आयिल्लें मोटर घेवन, पूण आमकां गूड बाय पासून म्हणनासतना फाट करून गेलें. आमी मेहनत केली, आमच्या भुरग्यांक इतलें शिकयलें, आमी बरीं फळां रावताले, पूण आमकां कांटेरीच मेळ्ळी. आनी भशेन निराशी जावन हें म्हातारे पिरायेर पावलोलें जोडें दुखां व्हांवूंक लागलीं आनी हे भशेन उरलेलें जिवीत तांणी ह्या ओल्ड एज होमांत सारचें पडलें. सोबीत घोराबोतांचो, शिक्षीत मनशां बेश्टीं शिकोन आसलेलीं न्हय, तरी पूण हे भशेन ही व्हड अपेक्षा आवय बापायची आसली ती ताणें मातये बरवण केली. आयची वाचपां आमकां हें समजूंक जाय ते आदाराची. पयलें वाचप आमी इसाय्यास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आयकलां. देवान इस्रायेलाचो कितलो मोग केलो हें वाचपांत आमकां स्पश्ट जाता. इसाय्यास एका गितांतल्यान कशें हें बरयता. ताचो इश्ट दाका मळो खणटा
थंयसर आसलेले फातर गुंडे काडून हो मळो नितळ कोत्ता. अपुर्बायेन म्हणल्यार भोंवतणी थंयसर जाता तितलें कोत्ता ह्या मळ्या भोंवती. तो इश्ट बऱ्यो धाको रावता, पूण धाका मळो फळां दिना. आनी हें पळोवन हो इश्ट निराश जाता आनी ह्या धाका मोळ्यांचें निसंटण करून उडयता. ताची अपेक्षा आसली बरीं फळां घेवंक, आनी जेन्ना ही अपेक्षा साकार जायना तेन्ना हो धाका मोळोच तो पिड्यार करून उडयता. शुभ वर्तमानांत इसाइयासाचें हेंच गीत जेजू मातशें बदलता आनी कुलवाड्याची वपार आमकां आयकूंक दिता. धाका मोळ्यांत आमी जाणा जावंक जाय, सगलो वावर कोत्ता तो धोनी. मोळो लायता, आडो घालता, कोळुंबी कातयता, गोपूर बांदता, हें सगलें केल्या उपरांतूच मागीर तो कुंबळ्याक दिता. आनी हे भाशेन जे कुंबळ्याक घेता त्या मनशांनी कितले उपकारी जावंक जाय आसलें तें आमकां समजूंक जाय. पूण पीक जातूच कुंबळे मागूंक आपल्या मनशांक धाडटा. कुंबळे म्हणल्यार आमी शिदाव म्हणटात तसलें. थोडेशें दिवंक जाय आसलें तें दिवंक, तें घेवंक तो धाडटा. इतली सोंपेपणां मेळ्ळोले हे कुलवाडी कुंबळे दिनात. मागूंक येतात, तांकां मारपीट घालतात, फातरायतात, जिवेशी मारतात. आपल्या पुताक तो धाडटा आनी ताचें दायज आपणाक मेळटलें म्हूण हे आशेन ताचो खून कोत्तात. धोनी बरें रावतालो, ताका मेळटा अनुपकारपण. धोनी नीत रावतालो, ताका मेळटा अनितीन केलोलो ताच्या पुताचो खून. आनी दोनयांची हे सोंसणीकायेक शिम्मेर आसा आनी तो आतां कुलवाड्यांक खास्त लायता. तो हो कुलवाडो पिड्यार करून उडयना, पूण हो कुलवाडो तांच्या हातांतलो काडटा आनी दुसऱ्यांक दिता, जीं ताका हो हें कुंबळें दितलीं तसल्यांक दिता. ही वोपार आमचीच. ही वोपार एके भाशेन इस्रायल पोरजेची आनी ह्या पोरजेच्या फुडाऱ्यांची. अनुपकारपणान हे फुडारी आपलें मुणयारपण चलयतात. जेजू नवो धाका मळो रोयता आनी नव्या कुलवाड्यांक दिता. इस्रायल पोरजे सुवातेर जेजू पवित्र सभा बांदता आनी पवित्र सभा ही धर्मदुतांच्या हातान दिता. जावन आसात नवे कुलवाडी, तांच्या हातान दिता. आनी देव आयज पवित्र सभे कडल्यान आनी आमचे कडल्यान, कित्याक आमी पवित्र सभेची वांगडी, बरीं फळां देव रावता. आमी जावन आसा तो धाका मळो. देवान अपुर्बायेन आमकां रुचल्यांत, आमकां सोडयल्यांत. आपल्या उतरान, आपल्या संस्कारांनी तो आमकां पोसता आनी सांबाळटा. सगलें देवान आमकां तयार करून दवरलां. आमकां हें बरें जिवीत दिवंक, बरीं फळां दिवंक. देवाची खोशी जाणो जावंक जाय. ही खोशी जाणा जावंक आमकां पवित्र पुस्तक दिलां. देवाच्या वाटांनी आमी पोरजेक चलोवंक यादनीक दिल्यात. पातकांचें बोगसणें जडूंक संदान संस्कार आमकां दिला. पवित्र कुमन्यांव आसा. त्या भायर आमकां भावार्थाचें जिवीत खोलावंक थिरावणेचो संस्कार आमकां दिला. फामिली मदें मोग वांटूंक आनी मोगान जियोंक लग्न संस्कार आसा. आनी त्या भायर आमकां बरें जिवीत जियोंक कितले नमुणे आसात. सांतिन्यो आसात पवित्र सभेन आल्तारार चडयल्ल्यो. तांच्या जिविता वरवीं आमच्यान जायतें बरीं पावलां मारून बरीं फळां दिवंक जाता. सगलें देवान तयार दवरलां. आमी ताचो फायदो काडूंक गरजेचो. देवान आमकां इतलें दिल्लें आसतना आमचें मन उपकारी काय अनुपकारी? दिसपट्ट्या जिवितांत आमचें उपकारी मन दिश्टी पडटा काय
देवा भशेन आमी दुसऱ्या सवेन दोया दाखयतात तसली काय? जेन्ना हे भशेन आमी आमचें जिवीत जियेत जाल्यार आमी सदांच देवाच्या आशिर्वादान आमची पावलां मारतली आनी समाधानाक पावतली. पूण आमच्या जिविताचेर आमी खोलायेन नियाळ करीत जाल्यार देवा सवे उपकारी काळीज दाखोवचे सुवातेर आमी बदमास अनुपकारी जाल्या. असो एक ल्हान भुरगो आपले आवय सरशी वेता आनी ही आवय कुजनांत काम करताली. रातचे जेवणाची तयारी करताली आनी हो भुरगो दीसभर आपले कागद घेवन कितें बरयतालो. हे कागद घेवन आपले मांयक दिता आनी हे कागदाचेर ताणें अशें बरयल्लें, पर्सांतलें तोंड काडलां, ताका $5. सुमानाक एक पावट हांव म्हजो रूम साफ करतां, ताचो $1. तूं म्हाका पसऱ्यार धाडटाय, ताचो $1. तूं शॉपिंगाक वेताय तेन्ना म्हज्या धाकट्या भुरग्याक, तुज्या धाकट्या भुरग्याक, म्हज्या भावाक हांव राखतां, सांबाळटां, बेबी सिटींग करतां, ताचो $1. घरांतलो कचरो कचऱ्या डोब्यांत म्हणल्यार भायर व्हरून उडयतां, ताचो $1. हांव कितलो शिकतां आनी बरो रिपोर्ट हाडटा, ताचे $5. आनी मागीर तो टोटल मारता, सगळें मेळून $14. आतां ही आवय हें वाचता आनी कोणशाक उबो आसलेल्या भुरग्याचेर नदर मारता आनी ताचेर नदर मारता आसतना ह्या भुरग्याचें आख्खें जिवीत तिच्या दोळ्या मुखार येता. कुसव्यांत आसलो आनी जल्म जालो आनी मागीर आतां पासून हें सगळें तिच्या दोळ्या मुखार एक फ्लॅशबॅक कशी जाता. आनी त्याच कागदाच्या फाटल्यान पेन घेता आनी अशें बरयता, 9 म्हयने तूं म्हज्या कुसव्यांत वाडटालो, तुका घेवन हांव भोंवतालीं, काम करतालीं, ताची चार्ज ना, नो चार्ज. तुजे पासत हांवें राती फोडल्यो, तूं दुयेंत पडटालो, तुका वखदां दिलीं, तुजे पासत मागणें केलें, नो चार्ज. तूं कश्टवतालो, तूं दुकान फटफडटालो, तुजे पासत हांवें सगळें केलें तुका तातूंतलो भायर काडूंक, नो चार्ज. तुका सगळें जाय तें हाडून दिलें, तुका टॉयस दिले, तुका जेवण दिलें, कपडे दिले, तुका तुजें नाक व्हांवतालें कितले फावटी तें हांवें पुसलें, नो चार्ज. आनी मागीर हें सगळें गणीत केल्या उपरांत ती म्हणटा, नीज मोगाची सगळी किंमत, नो चार्ज. आनी अपूत ह्या आवयन बरयल्लें वाचता, ताचे दोळे दुखांनी बोत्तात. तो आवयक सरळ पळयता आनी म्हणटा, मामी हांव तुजो मोग कोत्तां. पेन घेता आनी बरयता, पेड इन फूल. सगळें तूं म्हाका देवो आसलें तें फारीक जालें. फकत जेन्ना हें उपकारी मोन आमकां आसता तेन्ना हो नीज मोग आमच्या काळजांत रीग घेता. आनी जेन्ना नीज मोग आमच्या काळजांत भितर सोदता तेन्ना सगळें जें आमी कितें कोत्तेलें तें मोगानूच कोत्ता. दुडवांक लागून न्हय, आशेक लागून न्हय, पूण मोगान आमी तें कोत्तेलें आनी ते भाशेन आमचे क्रिस्ती जिविताचीं फळां दिसूंक गरजेचीं. तेच भाशेन देव जावन आसा सोंसणीक, तो दोयाळ सोंसणिकायेन भरलेलो. ही फळां जर आमच्या जिवितांतल्यान दिश्टी पडटलीं जाल्यार आमीय दोयाळ जावंक जाय देवा भाशेन आनी सोंसणिकायेन भरलेलीं आमची पावलां जावंक जाय. आनी जेन्ना इस्रायल पोरजे सवे देवान ही दोयाळाय दाखयली. इजिप्ताक गुलाम आसली, इजिप्ताक साकून तांकां बासायल्ल्या देसांत धाडले
आनी मागीर ह्या ओरोण्यांत ही पोरसां गुणगुणटा, तांकां मान्ना दिता खावपाक, तरी गुणगुणटा. थंयसर देवाक ती ओकमान कोत्ता, भांगराचो पाडकुलो कोत्ता आनी हो आमचो देव म्हणटा. भांगराच्या पाडकुल्याची भोजवण कोत्तात. आनी देव कितें कोत्ता, सुस्निकायेन प्रवाद्यांक धाडटा. मागीर आपल्या पुताक धाडटा. ताका पासून कुर्सार आमी खेळायलो. देवाची दोयाळाय, देवाची सुस्निकाय एके भाशेन शीम ना तसली दोयाळाय सुस्निकाय आमच्या जिवितांत आमी हाडूंक जाय. आयझक न्यूटन हो एक सायंटिस्ट. डायमंड नांवाचें ताचें एक सुणें आसलें. आनी आयझक न्यूटन एक पुस्तक बरयतालो, एकदम म्हत्वाचें पुस्तक. आनी तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी ना, त्या वातीच्या उजवाडान तें बरयतालो आपल्या कुडांत. 8 वर्सां ह्या पुस्तकाचेर ताणें वावर केलो. आनी एक दीस सकाळीं तो आपल्या कुडांत भितर सरल्यार डायमंड भितर सरलेलो. आनी ताणें ह्या मेजार उडकी मारून ती वात सकला उडयल्ली, पेटलेली वात, आनी 8 वर्सांचो गोबोर करून सोडलो. आयझक न्यूटन ह्या सुण्याची रागार जावंक शकना. कित्याक ह्या सुण्यान कितें केलें तें सुण्याक खबर ना. पूण तो नव्यान ह्या सुण्यांक वेगेन घेता आनी म्हणटा, डायमंड, तुज्या दोनयांक तुवें कितलें नुकसाण केलां तें तुका खबर आसा. 8 वर्सांचो म्हजो वावर तुवें गोबोर करून सोडलो. आनी न्यूटन नव्यान आपल्या मेजाचेर बसता. जें कितें लासून गेलां ताचेर विसर घालता आनी नव्यान तें पुस्तक बरोवपाचो वावर चालू दवरता. आनी हे भाशेन मोगान सुस्निकायेन हें नवें पुस्तक बरोवंक लागता. जेन्ना मोग सुस्निकाय आमकां आसता तेन्ना जें कितें घडलां तें आमच्या मनांत आमी धरून रावना, ताचेर विसर घालता आनी फुडें आमची तांच मारता. निमाणे सुवातेर देवाक जाय आमी आपणाक विस्वाशी रावलेलीं, फेथफूल आसलेलीं देवाक जाय. नाजाल्यार ह्या कुलवाड्या भाशेन जे कुंबळे मागूंक गेल्ल्या तेन्ना ह्या दुनयांक अविस्वाशी जातात, तांकां मारून उडयतात आनी मागीर तो हें सगळें काडून दुसऱ्यांच्या हातांत घालता. देवाक जर आमी विस्वाशी रावना जाल्यार आमकांय तीच गोत रावता. आनी हे पासून देवाक आमी विस्वाशी आसप एकदम गरजेचें. एक फावट मादर तेरेसाक एकलो रिपोर्टर विचारता, मादर, तूं इतलो वावर कोत्ता, ह्या वावरांत तूं यशस्वी जाल्या, सक्सेसफूल जाल्या? आनी मादर तेरेसा ताका म्हणटा, म्हज्या वावरांत हांव कितली सक्सेसफूल जाला तें हांव नकळो. देवाक आमी यशस्वी जालोली नाका, पूण देवाक जाय आमी ताका आनी ताच्या वावराक विस्वाशी रावलेलीं. आनी जेन्ना आमी देवाक विस्वाशी रावता तेन्ना हो आमचो वावर यशस्वी जातलोच, हातून इल्लोय दुबाव ना. बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना हे परबेक आमी भोव लागशिल्ली तयारी कोत्ता तेन्ना हें देवाचें उतर, जो संदेश आमकां हातूंतल्यान मेळ्ळा, तो आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालूंक देवाचीच कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बाबाट उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खूस सोंसलें, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्यान मेलोल्यांची मुंजबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन.
आमची मागणी आमची गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी आपले जुट्टेक सोंपता ते पोरी नेटान वावरून पवित्र सोबीत बरी फळां उत्पन्न करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारान सुदारपाच्या नांवान देवाच्या नेमाचेर आड वचोन आसतना सर्वेस्पर देव संवसाराचो खरो धोनी म्हूण ओळखूंक ताकाच जाय ते परी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. देवान दिलोल्या गुणाचो बरो उपयोग करूंक आमी शिकूंक आनी आमच्या जिवितान देवाक मानता तसलीं फळां दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. बोमोर्त सायबिणीच्या कॉन्फ्राराच्या प्रेसिडेंटीक मेसाच्या मनशांक आनी कॉन्फ्राराच्या सगल्या वांगड्यांक सायबिणीचे मसोतीन तांकां देवाची जायतीं बेसावां फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. कोविड-19 पिडेक लागून मनशाच्या जिवितान भितर सरलोली भिरांत आनी उत्सांबोळाय तोंडावंक पिडेस्तांक पेकोणी फावो जावंक मेलोल्यांक सोर्गीचें सूख मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोया बाबा, दोया बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी ह्यो थोड्यो आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुजे मुखार दवरल्यात तेतून दोये नायक क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. विटोने वेळार गीत घेवया नंबर C10. C10. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवूं. खोनवाळे बापा, भाग्यवंत आंकवार मारये, देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजे दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मजतीन
आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानोवशी कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव मान फावो आसलेले निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाची माई सांगाती, सांजुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता, तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सशी येताय आनी रासवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमचो मोग केला आनी आमच्या मोगा पासत आपणाकूच खुर्सार मोरूंक दिवन पुनर्जीवन जाला तो जेजू पळय आसा. ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुळां. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Tuka
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, पागयेंत आंकवार मारये देवाचे मायेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाची गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सडवण भोगूंक आमी तयार आसां. आमी मागता तुज्या पुता जेसूची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.